नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें परत एकदा स्वागत. इश्टानो, एक विशय आमी सदांच तुमचे मुखार हाडपाक सोदताले, पण थोडोसो वेळ गेलो. पण हो विशय केन्ना नाल्यार केन्ना आमकां मांडपाक जाय, तुमकां सांगपाक जाय. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, तुमी त्या विशया वयल्यान खूब त्रस्त आसा, बेजार आसा आनी तुमकां त्या विशया वयल्यान चिंताय दिसता. तो विशय आसा रेंट कार किंवा रेंट कॅब जाका आमी म्हणटा, ज्यो गाडयो ट्युरिस्टांक दिता सेल्फ ड्रायव्हिंग म्हणजे सेल्फ ड्रिवनाच्या खातीर. ते स्वता त्यो चलयता आनी त्या तांच्या रेकलेस ड्रायव्हिंगाक लागून किंवा तांच्या बेजबाबदार ड्रायव्हिंगाक लागून गोंयकारांक जे दिसपट्टी त्रास जाता रस्त्याचेर ताका तोड ना. ते खूब कटकटीचे भंय दिसता रस्त्याचेर गाडयो चलोवपाक. तांकां लेनी कळना, तांकां वन वे कळना, तांकां सर्कलाचेर कशें वचप तांकां कळना, तांकां सिग्नल कळना, तांकां ब्रीज कळना, ताची ब्रिजा वयली स्पीड तांकां कळना. आनी खंय तरी येता गोंयांत आनी जिवाचो भोंय करपाच्या हातूंत उद्देशान ते हांगा लोकांक न्युसन्स जाता, हेडेक जावपाक लागल्या. हालींच एक तरूण जो शिवोले थार एक्सिडेंटांत गेलो, हकनाक गेलो, कांयच चूक नासतना गेलो. पिल्लो ड्रायव्हर जाणें ती रेंटाक घेतिल्ली थार, ताणें सोरो पिवन त्या भुरग्याक उडयलो आनी तो भुरगो आपलो जीव वगडावन बसलो. कितलेशेच रोड एक्सिडेंट हे खास करून कोस्टल बेल्टांत दर दिसा खंय नाल्यार खंय कितलेशेच एक्सिडेंट जाता. तातूंत फॅटल एक्सिडेंट हालीं वाडपाक लागल्या. कांय लोक तातूंत जखमी जाता, कांय लोकांचे पांय मोडटा, हात मोडटा, तकल्यो फुट्टा आनी वयल्यान ह्या ट्युरिस्टांची दादागिरी तांकां सहन करची पडटा. हालींच खंय तरी एक कोस्टल बेल्टांत एक अशेंच बाचाबाची झगडी धक्काबुक्की जाली. ताचो परिणाम म्हणून किंवा ताचो एक जो हे आउटकम म्हणून आमच्या बॉर्डरीचेर गाडयो आडायल्यो महाराष्ट्रांतल्या कांय तरुणांनी आनी थंय रकस केलो. थंय तांणी सगळी सिस्टीम हल्ट केली. आतां एका प्रश्नाचें उत्तर किंवा एका प्रश्नाची जाप कोणूच दिना. ती अशी की जी गजाल गोंयकारांक त्रास करता, गोंयकारांक कश्ट दिता, गोंयकारांचें सर्वसामान्य जगणें आसा तें तापदायक करून दवरता, तांचेर एक्शन कित्याक जायना. तांकां सरकारी जावया भशेन हें सरकार कित्याक वगयता. पुलीस तांचे कडेन काणडोळो कित्याक करता, दोळे झाकपणां कित्याक करता आनी खास करून एक्शन दाखोवपा पुरतीच जाता. आनी परत कालचो जो प्रकार आसा तो आयज परत सुरू जाता. रेंट कॅब हो जो प्रकार आसा तो एक भ्रश्टाचाराचो खूब मोठो सोर्स सद्या गोंयांत जावन पडला. तातूंत पुलीस ऑफिसर्स आसा, तातूंत RTOs आसा, तातूंत राजकारणी आसा, तातूंत सगळ्या तरेचे जे जे लोक त्या धंद्या कडेन संबंदीत आसा ते सगळे आसा. एक लायसन घेवप, 100 गाडयो त्या लायसन्साचेर चलोवप आनी गाडयो ह्यो भाड्याक दिता आसतना पळोवप ना कोणाक गाडयो दिता ते. एक्चुअली जेन्ना अशे तरेन गाडयो दिता तेन्ना त्या मनशाचे सगळे तांकां सगळे कंडिशनां घालून ती गाडी दिवप आसता. मुख्य म्हणजे सोरो पिवप ना, दुसरी गजाल लेनी क्रॉस करप ना, वाहतुकीचे नियम मोडप ना, अशे कितलेशेच कंडिशनां घालून तांकां त्यो गाडयो दिवपाक जाय. पूण एकदां गाडी तांच्या हातांत पडली त्या उपरांत ज्या तरेन ते मस्ती करता, ज्या तरेन ते दादागिरी करता ताका तोड ना. हालींच आमी मांडवी पुलाचेर एक असोच प्रकार पळयल्लो की महाराष्ट्र रजिस्ट्रेशनाची एक गाडी पुलाचेर ओवरटेक करून वता. फुडली लेन येवपाची आनी एक लेन वचपाची. तो येवपाचे लेनींतल्यान तो वचपी मनीस ओवरटेक करून वतालो, ताका लोकांनी आडायलो, ताका मारता मारता सोडलो. मारलो जाल्यार सगळ्यांत पयलीं जर कोण धांवून येता जाल्यार गव्हर्मेंट येता. दिल्लीच्या एखाद्या गाडयेचो जर गोंयांत इश्यू जालो आनी जर एक्शन घेवपाची जाली तर दिल्लीच्यान डायरेक्ट हांगा फोन येता. महाराष्ट्रांतले एखाद्या गाडयेचेर जर हांगा एक्शन कितें जाली किंवा ट्युरिस्टांचेर जर एक्शन जाली महाराष्ट्रांतल्यान हांगा फोन येता. म्हणजे गोंयची जनता ही फक्त ही स्वताक त्रास करून घेवपाकच आसा. ती फक्त सोंसपा खातीर आसा
आनी ती फक्त स्वताक डॅमेज करून घेवपाक पुरतीच उरल्या. कारण सरकार तांकां प्रोटेक्शन दिता. कारण आदेश आसता की गोंयचे गोंयांत जे लोक येता तांकां बरे तरेन ट्रिटमेंट मेळपाक जाय, तांचेर एक्शनी जावपाक जायना आनी खूब कितें. भायल्या रजिस्ट्रेशनाच्यो गाडयो हांगा रेंट कॅब म्हणून दिता. पयरूच आमी एक गाडी अशीच पळयली. आमकां दिसलें की तो जो ड्रायव्हर आसा म्हणजे ती जी गाडी आसा ती तेलंगणा रजिस्ट्रेशनाची आशिल्ली. म्हणून तो जेन्ना लेन मोडपाक लागलो तेन्ना आमी स्वता ताका थंय आडायलो आनी ताका विचारलें खंय वता काय म्हणून. तर तो कोंकणी उलयता आनी गाडी कोण तरी भायर जो आसता नॉन गोवन रेसिडंट्स ताणी ती भाड्याक घेतल्या आनी गाडी घेतल्या ती तेलंगणा रजिस्ट्रेशनाची रेंट बायक. आतां अश्यो कितल्योश्योच महाराष्ट्र रजिस्ट्रेशनाच्यो गाडयो आसा, तेलंगणा रजिस्ट्रेशनाच्यो गाडयो आसा, कर्नाटक रजिस्ट्रेशन, केरळ रजिस्ट्रेशन, अश्यो कितल्योश्योच गाडयो गोंयांत ते ऑपरेटर्स आनी सगळे ऑपरेटर्स हे चडशे नॉन गोवन ते वेगवेगळ्या राज्यांतल्या रजिस्ट्रेशनानुसार त्या राज्यांतल्या लोकांक गाडयो प्रोवायड करता. आतां अशे तरेन समजा जर भ्रश्टाचार चलतलो जाल्यार तांकां आडावप कोणें? RTO सांगता आमकां लिमिटेशन्स आसा. पुलीस म्हणटा आमी एक्शन घेवपाक शकना. सिग्नलां ते मोडटा, तांकां कितलीं चलनां वता देव जाणा. जेन्ना ते दादागिरी करता तेन्ना शेवटाक परत लोकलांनी मारलो म्हणून लोकलांचेंच नांव पिड्ड्यार जाता. तातूंत टॅक्सीवाले पयलींच तांकां जे चड ओवर चार्जींग करता म्हणून तांकां बदनाम केल्या. आतां ह्या रेंट कॅबाक लागून जे लोक टॅक्सी चलोवन जे पोट भरता गोंयांत कांय हजारांनी लोक आसा जांचो वेवसाय पारंपारीक वेवसाय हो टॅक्सी चलोवपाचो आसा. आयज जर तांची परिस्थिती पळयली जाल्यार हे भायल्यान येवन जे रेंट कॅब सगळे ताणें जे कॅप्चर केला आनी ज्या तरेन तांणी ते सगळे ट्युरिस्ट टॅक्सीचो वेवसाय तांणी जो हायजॅक केला तो गंभीर आसा. तो चिंता करपा सारको आसा आनी तांच्या खातीर आयज आवाज करपी कोण ना. ओवर चार्जिंगा बद्दल तुमी तांकां तांचेर एक्शन घेया, तांकां जे कितें पेनल्टी दिवपाची ती दिया. पूण तांचो वेवसाय जे भायले जे ऑपरेटर्स येवन हांगा खाता ज्या तरेन खाता तांचेर कडक एक्शन जावपाक जाय, पूण ती जायना. सरकार तांकां सदांच अपर हँड दिता. एक ट्युरिस्ट आनी एक लोकल जर झगडीं जालीं जाल्यार पुलीस येवन त्या लोकलांचेर पयलीं एक्शन घेवपाक स्टार्ट करता. कारण गव्हर्मेंटाची ऑर्डर तशी आसा. आमी जर ट्युरिस्टांक हांगा जर कितें जर विचारपाक गेले किंवा जर तांकां कितें तापयलें किंवा आनी कितें केलें जाल्यार खंय तरी ट्युरिजमाचेर खंय ताजो परिणाम जाता. मुळांत असले ट्युरिस्ट आनी असले ट्युरिजम गोंयांत जाय कित्याक? गोंयच्या लोकांक जाय कित्याक? ट्युरिजमाचेर जगपी लोक आसा गोंयांत आनी ते जगूंकच जाय कारण तांची रोजी रोटी आसा. रोजगार हो मेळूंकच जाय. पूण खंय तरी तो रोजगार एका विशिश्ट शिस्तीन जर चलता जाल्यार तो गोंयांत जाय. गोंयांत ह्या पयलीं टॅक्सी नाशिल्ल्यो अशेंय ना. गोंयांत ह्या पयलीं रेस्टॉरंटां नाशिल्लीं अशेंय ना. ट्युरिजम गोंयांत ह्या पयलीं नाशिल्लें अशेंय ना. पूण आजचें जें ट्युरिजम ज्या दिशेन चल्लां तें अतिशय चिंताजनक अशे पद्दतीचें आसा. गोंयकार तातूंत पूर्णपणान वचपाचे मार्गार आसा. सगळे धंदे मुंबयत अशेच टॅक्सी वेवसाय हो पयलीं लोकल लोकांच्या हातान आशिल्लो. पूण मागीर मारवाडी आनी बाकीचे जे कोण आयले, जे सावथ इंडियन आयले, नॉर्थ इंडियन आयले आनी कोण आयले, तांणी एका मनशान अश्यो शेकड्यांनी टॅक्सी रजिस्टर करून अख्खे टॅक्सी वेवसाय अख्खो हो तांणी स्वता खालो. गोंयांत सद्या गोंय त्याच प्रक्रियेंतल्यान वता. पूण गोंय सरकार इतलें नादान आसा, सरकार इतलें इमॅच्युअर आसा, सरकार इतलें इनसेन्सिटीव आसा गोंयचें, जें ह्या गजालींचेर अजिबात विचार करना आनी सगळ्यो गजाली आपल्या पद्दतीन सुशेगाद चल्ल्या. थार गाडयो कितल्यो आसा, त्यो कोण चलयता, त्यो कोणाक दिल्यो वता, तातूंतल्यान वेवसाय कितलो जाता, गव्हर्मेंटाक तातूंतल्यान कितले पयशे मेळटा, ते कितले ट्रॅफीक वायोलेशन्स करता हाची एकदां अभ्यास जावपाक जाय. जर तो अभ्यास जालो जाल्यार खुबश्यो गजाली ह्यो भायर येतल्यो. मुळांत हे ऑपरेटर्स कोण हें पयलीं लोकांक कळटलें. ऑपरेटरांक पयशे मेळटा, जे वेवसाय करता तांकां पयशे मेळटा. ट्युरिस्ट आपली उमेद भागोवन घेता आनी हात दोके मोडून गोंयकार घेता. आनी अशे वेळार जर गोंयकारांनी हात उबारलो जाल्यार दोश परत गोंयकारांचेर येता. गोंयांत ट्युरिस्टांक मारहाण जाता. पण
जेन्ना तोंडान सुबेज उलयता, जेन्ना अरेरावेची भाशा उलयता, जेन्ना प्रसंगी ट्युरिस्ट जेन्ना हात उखलता लोकल लोकांचेर, ते मार खातलेच. आनी ह्या फुडें सुद्दां लोक तांकां तशे ओगी सोडचे ना. मार खातले. कायदो आनी सुवेवस्थेचे प्रश्न ह्या फुडें गोंयांत खूब कडेन जावपाचे आसा. कारण जर परिस्थिती पळयली, सरकाराचो कंट्रोल ना, पुलिसांक कांय पडून गेल्लें ना, RTO फक्त गाडी घेवन खंय तरी जीप घेवन रस्त्याचे कडेन उबे रावन फक्त खंय तरी एक वाहतूक शिस्तीच्या नांवा सकयल ते सुशेगाद बसून आसता. आनी वाहतूक जी आसा ती देवाच्या भरोश्याचेर चलता. लोकांनी आपलो जीव वाटावपाचो, लोकांनी आपणाक जर जीव जाय जाल्यार ट्युरिस्ट टॅक्सी पळयली काय ताणें कडेक रावपाक जाय. नाजाल्यार तो केन्ना असो कट मारून वतलो, केन्ना उडोवन वतलो आनी तो केन्ना कितें करतलो हाजो कांय नेम ना. खुबदां लेनिंगाचे प्रश्न निर्माण जाता. आतां पणजी ते ओल्ड गोवा दरम्यान टू व्हिलरां खातीर एक डेडिकेटेड लेन केल्ली आसा. ते लेनींतल्यान फक्त टू व्हिलर वचूंक जाय, आनी ते लेनींतल्यानच चलोवपाक जाय. पण खुबदां ह्या मार्गाचेर हो सादारण एक 8-10 किलोमिटराचो स्ट्रेच आसा. रायट सायडीन ज्या जाग्या वयल्यान टू व्हिलरांनी चलोवपाक जायना अशें सुद्दां हातूंतल्यान ते ट्युरिस्ट कितलेशेच वेळा बेधडक बिंदास्त गाडी चलयत आसतना दिश्टी पडटा. आतां तांकां सांगप कोणी? सांगपाक गेले ते दादागिरी करपाक येता. अटल सेतू वयल्यान हे टू व्हिलरांक वचपाक परमिशन ना. थंय बोर्ड ना, कांय ना. पुलीस मात थंय ताळो केन्ना केन्ना चुकून दिता आसा जाल्यार, पण केन्ना केन्ना दोनूय टोकां वयले पुलीस पळयत रावता आनी तांच्या फुड्यांतल्यान टू व्हिलर अटल सेतू वयल्यान वता. हो वाहतुकीक मोठो धोको. फाल्यां जर कितें जालें आनी जर ते कोणाक आदळ्ळे किंवा ते पडले किंवा ते तांकां कितें तांचें बरें वायट जालें जाल्यार दोश ते परत मागीर फोर व्हिलराचेर येतलो. गोंयकार कोण ते वटेन वचना. आनी ट्युरिस्टांक सांगपाक की वचूं नाका म्हणून थंय पुलीस केन्नाच नासता. मेरशे सायडीन त्या बॉक्सांत पुलीस आसता, पूण ते कांय टू व्हिलरांक आडायतना केन्नाच दिश्टी पडना. तांच्या फुड्यांतल्यान टू व्हिलरवाले वता. लेन मागीर तांकां फुडें वतकच कळटा की आरे आनी रस्त्यार कोणूच ना, आमीच टू व्हिलर घेवन हे वटेन वता, कितें तरी चुकलां. पूण फुडें वतकच तो कांय फाटल्यान येवंक शकना. आनी खुबदां लोकल लोक चाळवता, बेजारता. कारण गोंयकार हो शिस्तप्रिय. एक सादारण 90% तरी लोकांक शिस्त, वाहतूक कितली शिस्त जाय आसता तो ती पाळटा. पण हे जे भायले येता तांकां शिस्तीचे नांय पडून गेल्ले ना. तातूंत सगळ्याच राज्यांतले आतां तशे तरेची मस्ती करतना दिसता. तातूंत महाराष्ट्र आहे, तांकां दिसता गोंय आमचें, आमी शेजारी, आमी जाय तें करूंक शकता, हांगा आमचे वळखी आसा, हांगा नातीं गोतीं आसा, गोंयांत आमी जाय तें भोगूंक शकता. ताका लागून तेय मस्ती करता. तेलंगणाचे कितलेशेच आतां गोंयांत हांगा सर्रास दिसता. हैदराबादचे दिसता, त्या वटेन केरळ तर आसाच. पूण कांय राज्यांतले लोक ही कमी मस्तीखोर. दिल्लीवाले जर तांचो रुबाब वेगळोच. ते कोणाक केअर काडना. तांकां दिसता की आमी पॉलिटिकली स्ट्रॉंग. थंयच्यान जर एक फोन जर हांगच्या मिनिस्टराक किंवा कोणाक आयलो जाल्यार ते कशे कडकडटा ते तांणी पळयलां. सो ते भिना. आनी मॉविन गुदिन्हो जो आमचो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा, फाटलीं 7-8 वर्सां तो तेंच खातें घेवन बसला. आतां मॉविन गुदिन्होन ह्या खात्या खातीर कितें केलें? ह्या खात्याची सगळी परिस्थिती बदलपाक मॉविन गुदिन्हो ह्या मनशान कितें केलें हें एकदां जर ताचो जो चिट्टा जर खोल्लो जाल्यार झिरो मेळटलो. कांयच करूं ना. तो तें खातें घेवन बसला. ती क्रायटेरिया कितें तें खातें तो घेवन बसला ताजी, ती क्रायटेरिया कोणाक खबर ना. पूण तो वाहतूक खात्याचो मंत्री. सगळी सिस्टीम काबार जावन गेल्या. खंयच कांय ढंगण उरिल्लें ना, खंयच कांय धरबंद ना. मॉविन गुदिन्हो मात सुशेगाद वाहतूक खात्याचो मंत्री म्हणून सद्या मिरयता. पंचायत खात्याचें मॉविनान कितें केलां सगळ्यांनी पळयलां. गोंयांत राज्यांत सद्या जे प्रश्न निर्माण जाल्या वेगवेगळे तरेचे, जमनीचे मोठे मोठे कॉम्प्लेक्स, मोठे मोठे जे प्रोजेक्ट येता त्या फाटल्यान खंय तरी ताजें डिपार्टमेंट इक्वली जबाबदार आसा हें स्पश्टपणान दिसता. पूण मॉविन गुदिन्हो सुशेगाद कितलींशींच वर्सां त्या खात्याचो मंत्री आसा. हें आमी अशा खातीर सांगता की जे परफॉर्मींग मिनिस्टर ना ते सुद्दां सुशेगाद हांगा मंत्रीपदां सांबाळून आसा. त्या खात्या खातीर ते कितें करता हें मात कोणाक केन्नाच कांय खबर नासता. अशे तरेन रेंट कॅबाचो विशय आशिल्लो.
रेंट कॅबाची जी परिस्थिती आसा खंय तरी ही आतां ताका तो विशय सोडोवपाचो एक खंय तरी हे जर जालो ना जाल्यार केन्ना नाल्यार केन्ना रस्त्याचेर अशेच लोक ट्युरिस्टांक बडोवपाक स्टार्ट करतले आनी ताचो जो कितें परिणाम आसा तो जशें आतां सांगता की ना मागीर ट्युरिस्ट हांगा येवपाक पळयना असले ट्युरिस्ट गोंयांत नाका. सोरो पिवन मस्ती करपी ट्युरिस्ट तर अजिबात गोंयांत नाका. वाहतुकीचें जे उल्लंघन आसा ते करपी ट्युरिस्ट नाका. ताका लागून हे जे रेंट कॅब आनी रेंट कार आनी बाकीचे रेंट बायक सुद्दां हे सद्या गोंया खातीर सामके धोकादायक ठरल्या. तांचे स्ट्रिक्ट एक्शन जावपा जाय. खाजगी गाडयो घेवन जे भाड्याक दिता त्या तांचेर तर आनी मोठी कडक कारवाय जावपाक जाय. पळयतल्याक दिसता तो गोंयकार म्हणून आनी तो ज्या तरेन मागीर तो लेनी क्रॉस करून तेजे एक्सिडेंट करता ते भिशण आनी भयानक आसता. इश्टानो वता वता आनी एक विशय सांगपाचो आसा. अटल सेतूच्या दुरुस्ती खातीर खंय सरकार 557 कोटी रुपया खर्च करपाचे आसा. आतां हे 557 इतले मोठ्या प्रमाणांत कित्याक खर्च करचे पडटा हाची जाप सरकारान दिवपाक जाय. सगळ्यांत म्हत्वाची जी जाप दिवपाक जाय ह्या पुलाचेर कॅमेरा चलना. कॅमेराचे खंयच कंट्रोल ह्या पुलाचेर ना. कॅमेरा बसूच ना. सद्या परिस्थिती अशी आसा ज्या जाग्यार कॅमेरा जाय थंय कॅमेरा खंयच ना. कदाचित सरकारानच ते काडपाक लायले आसतले कारण ज्या लोकांचेर मागीर एक्शन जाता थंय ते एक्शनी उपरांत जे रिएक्शन येता दिल्लीच्यान आनी खंयच्यान जे सरकाराक नाका आसता सो ते कॅमेराच काडून उडयल्या. ताका लागून एक्शनीचोय प्रश्न येना. हें जर अशेंच चलतलें तर इश्टानो हें खूब कठीण वतलें. हें खूब हाता भायर वचपाची परिस्थिती आसतली आज ना फाल्यां. त्या पयलीं जर सरकार जागे जालें जाल्यार बरें आसा. ना जाल्यार ताचे परिणामय सरकाराक भोगचे पडटले. आमी हांगा थारता. जर आमचे विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशीच ह्या विशया वयली तुमची मतां कमेंट बॉक्सांत घालात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.